दक्षिण गोंयांतल्या सांगे तालुक्यांत येवपी पणसायमळ ह्या जागतीक वारसा स्थळान समाविष्ट जावपाच्या वाटेर आसपी जाग्याचेर जे कायाकिंगचो प्रकल्प सुरू जाल्लो आसा तो खरो म्हळ्यार पुरातत्वीय कायद्यांचो भंग करपी आसा. जेन्ना गोवा सरकारान हो पुराय वाठार जो आसा तो पुरातत्वीय संरक्षीत वारसा स्थळा खातीर राखून दवरलेलो आसा, त्या वाठारान हांगासर येवपी जे अभ्यासक आसा, संशोधक आसा, त्यांच्या खातीर हो वाठार जो आसा तो खरो म्हळ्यार संशोधन आनी अभ्यासा खातीर आरक्षीत आसा. आनी अशा ह्या वाठारान कायाकिंग सारको मनोरंजन आनी पर्यटकांक आकर्षित करपाचो जो प्रकल्प राबोवपाचो यत्न हांगासर बेकायदेशीर चल्ला तो खरो म्हळ्यार प्रतिबंधीत करपाक जाय. कारण ह्या वाठारान जेन्ना हे जागतीक इतिहासाच्या दृष्टिकोनांतल्यान म्हत्वपूर्ण आसपी दायज आसा, त्या दायजाचे राखण करप चडांत चड गरज आसा. आनी त्या दृष्टिकोनांतल्यान हो पुराय वाठार जो आसा तो विकसीत करपाची गरज आसा. आनी आमी जेन्ना विकसीत करपाक जाय अशें म्हणटात तेन्ना त्या वाठारान पुरातत्वीय दृष्टिकोनांतल्यानूच त्याचो विकास करप गरजेचो आसा. आयज जर आमी कायाकिंगाच्या नदरेंतल्यान हांगा पर्यटक मोठ्या संख्येन येता म्हणून ह्या प्रकल्पाक जर चालना दिली जाल्यार ह्या एकंदर वारसा स्थळाची इबाड जावपाक वेळ लागचो ना. हाच्या पयलीं हांगासर आसपी लोह खनिजाची जी मिनाखण आसा आनी त्याच्या उपरांत हांगासर चिऱ्यांच्यो खणी जाल्ल्यो, तर ह्या दोनूय खण प्रकल्पाक लागून ह्या पुराय वाठाराची प्रचंड नुकसान जाल्लेलें आसा. आनी आतां हांगासर कायाकिंगचो जो प्रकल्प सुरू जाल्लो आसा तेतूंतल्यान ह्या थळाच्या पावित्र्याचेर जायते आडमेळे येयल्ले आसा. आनी तेका लागून सरकारान हो कायाकिंगचो प्रकल्प जो आसा तो बंद करून त्याच्या येवजी ह्या थळाव्या लोकांक जर व्यवस्थितपणान मार्गदर्शन करून तांकां पुरातत्वीय गायड म्हणून जर विकसीत केले, तांकां प्रशिक्षीत केले जाल्यार म्हाका दिसता की ह्या वाठारान तांकां उपजिविकेचें एक प्रबळ साधन प्राप्त जातलें. त्या दृष्टिकोनांतल्यान हो वाठार जो आसा तो आकर्षीत करप आयज चडांत चड गरजेचें आसा. सो आणि आम्ही जे करता पळय ते आमचे लिगली आसा. आम्ही कॅप्टन ऑफ पोर्टान सगळे परमिशन घेऊनच केला. इवन आमच्या बोटीचेर सुद्धा नंबर आसा पळय. आम्ही पळयता तो. हय. ओके. तुमचें नांव कितें? माझे नाव श्वेता देवीदास. आणि केन्नाच्यान स्टार्ट जालें? आमचो 1 मंथ जालो आता. हय. आणि चारूच कायाकिंग आसा तुमचे हय, सध्या आम्ही 4च हे केले. पणसाळीमळ ह्या जाग्यार जे पेट्रोग्लिम्स आसात हे ऐतिहासीक पेट्रोग्लिम्स हजारांनी वर्सां पयलींचे. आनी हांगा खंय कोणें तरी कायाकिंग सुरू केल्लें आसा. आनी अशें म्हणटात की तांकां रिक्वायर्ड गव्हर्मेंटल परमिशन्सूय दिल्ले आसात. सो म्हाका एक प्रस्न करपाक जाय सरकाराक. ट्युरिजम रिलेटेड कितें स्टार्ट करपाक प्रॉब्लम ना, पूण हे जे पेट्रोग्लिम्स आसात दॅट इज ऑलमोस्ट इट इज कमींग अंडर युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सायटा भितर लिस्टिंग तेजें हालीं जाल्लें आशिल्लें. आनी ही कॉन्स्टिट्युअन्सी जी आसा ती सांग्यार आसा. सो अशें कितें एक्टिविटी दिवचे पयलीं म्हाका दिसता ते जाग्याची सुरक्षा दिवपाची गरज आसा. आनी थंय अशें चालू उरलें जाल्यार म्हाका दिसता पॉसिबली फाल्यां ते गार्बेज इश्यूज आनी पेट्रोग्लिम्साचे वयल्यान चलपाचें. सो सरकारान पयलीं ते पेट्रोग्लिम्स जे आसात पणसाळीमळ ह्या जाग्यार ते पयलीं तेणी सुरक्षीत करपाक जाय. थंय शेड घालपाचें जर कितें आसा. आनी ते जो पर्यंत ताका संरक्षण दिवपाना तो पर्यंत आमकां ती हेरिटेज आमची उरपाची ना. हजारांनी वर्सां पयलींचें तें इतिहास आसा थंय. सो कितें परमिशन अशें दिवचे पयलीं 4 फावटी चिंतचें. आनी आमचे इतिहासीक हेरिटेजाक जर कितें कसलोय धोको आसता तें अवॉयड करचें सरकारान.